Sorry, I will not take much time. सगळ्यांक भूक लागली असतली. So dignitaries on their days and off their days. I'll take this opportunity to congratulate Simon De Silva. एक क्लस्टर तयार केला ग्लोबल गोवन आणि जे डिमांड्स आसात ते डिमांड्स सरकारा कडेन आसात. हांव मुद्दामून कित्याक मांडटा की तांच्यांनी 2-3 एक गजाली दवरपाक जाय की आमी हळू हळू गोंयकारपण विसरले. गोंय इल्लेशें माणकुलें गोंय आनी हे गोंयकाराचो मोग आसा म्हणून सगळे एकठांय जाले. पण हे एकठांय जायतना 2-3 गजाली आसा त्यो चड गरजेच्यो. दिस इज नॉट ओनली इश्यू अबाउट लँड अँड सिटिझनशीप ऑर नॅशनॅलिटी. बिसायड दीस देर इज अ लँग्वेज इश्यू. हांव मुद्दम उलयता कोंकणी. 14 डिसेंबर आमचो पाय तियात्रीसान हें केलें. आयज ताका 150 वर्सां जाता पाय तियात्रीस. त्या 150 वर्सांक पाय तियात्रीसान गोंय सांबाळटाना कितलो त्रास भोगलो आसतलो. ती कोंकणी जितें धरपाक लागून तो कसो सायकलीन भोंवला काय बसीन भोंवला काय कित्यान भोंवला कोणाक खबर ना. आनी ते तियात्राच्या माचयेचें आसतलें जाल्यार ते लँग्वेजीक लागून आसतलें. ताणें गोंय सांबाळून दवरपाचो प्रयत्न केलो. आयज आमी तेंच उलयतात. लिजबोनाची तियात्र आसतली आनी कितें कातरां आसतली ते हातूंतल्यान. सो खंय तरी आमकां खंय तरी दिसपाक जाय ती हळू हळू ही लँग्वेज काबार जाता ती सांबाळपाक जाय म्हणून दिसपाक जाय काय नाका. सो ह्या फोरमाच्या हातूंतल्यान हांव ओपन फोरमांतल्यान इतलेंच मागता की आमी हें सगळें आसा तें सांबाळून दवरपा लागून हे जर बारीक बारीक इश्यूज आसा ते सुद्दां मुखार व्हरया जाल्यार म्हाका दिसता आमी सगळे परत आशिल्ले तशें एकठांय येतले. म्हणून चड उलयना. म्हाकाय बी भूक लागल्या. देव बरें करूं.